और पाकिस्तानी हाँ बहुत डेंजर है, बॉम्ब भी डालता है इंडिया में। सगळीं कशी आहे, बरी आहे ना? सो सो आयचो व्लॉगर आमगे किचना दाखयता। आज पिझ्झा कोताय, आज तांकां रेडी करून दिला सगळे वेजीस। आनी सो व्लॉगर जे तुमी हो अरेबिक पिझ्झा कोता। No problem, no problem. हिंगा हिंगा आहा एकटो पाकिस्तानी बार्बेक्यू शेफ, हिंग बार्बेक्यू कोताय आनी हो। How are you all guys? Pastry making now. This sauce, some sauce. Pastry में खाना बना रहा है उधर का। Sauce, pastry sauce. ये बार्बेक्यू शेफ है स्पेशल। सो किधर भी जॉब मिलेगा देखो, अभी वो देख रहा है जॉब। ऐसा ही जोक कर रहा है। ओके, अभी और पाकिस्तानी हाँ बहुत डेंजर है, बॉम्ब भी डालता है इंडिया में। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। बेस्ती वखाण कर। हाँ हाँ। Yeah, this pastry chef, our best pastry chef in the world. क्या बोला तूने? आयज तो अरेबिक पिझ्झा कोता। सो दाखय तुमकां चोय इजी पडा। काल आमगे लायफ आहले, म्हाका व्हिडियो काडूंक मेळोंक ना कित्याक कस्टमर आहलो न्ही। Egyptian pizza. Egyptian pizza. Oriental pizza. It's filling inside, not outside. Different, but very crispy and delicious. You must come and try our pizza. Pizza. सो आमी अशें करून बरें मोगान एकमेका शेअर करून, एकमेका हेल्प करून काम करताय किचनान। सो अशें करून आसता आमगे चोय। आनी हांव हिंगा एकटो गोंयकार आहा, तुमकां सांगलोलें लास्ट टायमाक। सो आज तो पिझ्झा ऑर्डर येयला, स्पेशल पिझ्झा ऑर्डर केला कोणें। एक्चुअली आमगे पिझ्झा डे आसता, ऑफर आसता त्या दिसा, पूण आज काल काबार जालो ऑफर, 3 दिसां आसता। आज कोताय पिझ्झा चोय। Ah, sir. So vlogger हिंगा काबार करता। आजू बाजू कोणी मुगे चॅनल लायक करा, लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब।